कारवारची कारवार केरवडी मल्लापूर बसाचे एक्सल ब्लेड अचानक तुटून बस पलटी पडच्या परिस्थितीत असताना स्थानिकांन वाचयलो अपघात। कारवार शहराच्या हब्बुवाडा हिंगा आज सकाळी 9:15 वाजताना कारवार ते केरवडी मल्लापूर वयच्या KSRTC बसाचे अचानक एक्सल ब्लेड व्हील बोंड निखळ पडिल्ल्यान बस चालकाले नियंत्रण चुकून रस्त्या बाजून बस पलटी पडच्या तयारीत असतानाच स्थानिकांन बेगीबेगी येवन एक बाजून पडच्या तयारीत आशिल्ल्या बसीक स्वतः हाताचो आधार देऊन पडची बस कंट्रोल केली आणि दुसरी बाजून खिडकीतल्यान प्रवासी एक एक करून उतरले। सुमार 50 प्रवासी आशिल्ल्या बसात या बस चलता चलता अचानक एक्सल बोंड पडले। बस आड पडता पडता सार्वजनिकांन पडच्या बसाक तेंको दिल्ल्याक एक मोठो अपघात जावचो टळ्ळो। घटनास्थळार ताबडतोब पोलीस हजर जाले। या अपघातात बऱ्याच जाणांक जखम जाल्ले असून देवादयेन कोणाक प्राणहानी जाली ना हे नशीब। जखमीक स्थानिक आस्पत्रेत दाखल केला। संचाराक योग्य नाशिल्ली बस धाडून दिल्ल्या KSRTC संबंधित अधिकाऱ्या विरुद्ध सार्वजनिकांन आक्रोश व्यक्त करून नाराजगी व्यक्त केली। या घटनेन कारवार कैगाव हब्बुवाडा रस्तो बरोच वेळ संचाराक अस्तव्यस्त जालो। अखेर क्रेन मार्फत बस उबी करून बाजून काडून संचाराक रस्तो मुक्त करून दिला अशें प्रसार माध्यमांक कळयला।